तांकां रिक्वेस्ट केलें हो तुमी तुमच्या रुमान वचून पिया म्हणून. वॉकिंग घेता चली आसता कोणी आसता कितें भानगड्यो नाका, तुमी समज वचना जाल्यार हांव पुलिसांक सांगतलो म्हणून एकलो उठलो आनी काडलो फातर मारलो. एकल्यान मोबायल ओडलो म्हजो. हांवें जेन्ना मोबायल घेवपाक गेलो जाल्यार एकल्यान म्हाका आडवो घालो आनी फातरांनी धाडलो. एक्चुअली फातरांनी मारला म्हाका. फक्त पब्लीक वाठारांत सोरो पिवं नाका म्हूण सांगिल्ल्यान पर्वरीच्या एकल्या कांय नेपाली नागरिकांनी बरीच मारहाण केल्ल्याची धक्कादायक घटना उक्तार येता. पब्लीक वाठारांनी सोरो पिवचें न्ही, तशें केल्यार पुलीस कारवाय करूं येता अश्यो सूचना सतत दिल्यो वता. मात तरी पूण जर असो पब्लीक वाठारांत सोरो पिता आनी फक्त तशें करनाका म्हणिल्ल्यान 44 वर्साच्या पर्वरी वाठारांतल्या मनशाक थापटांनी मुठी मारून तशेंच फातर मारून जखमी केला. दरम्यान पुलिसांनी संशयितांक आयडेंटिफाय केला तर एका संशयिताक अटक केल्ली आसा. दरम्यान फुडलो तपास सद्याक सुरू आसा. कितें जालें साहेब? हांव म्हज्या चल्याक घेवन सलुनान येतालो म्हज्या घरा कडल्यान. ताका सलुनान धाडलो आनी हांव थंयची सोमार म्हणटकीर चाफो काडटालो फुलां. इतल्यान एकली बायल मनीस थंयच्यान वताली. तिणें सांगलें ते नेपाली दोग जाण बशिल्ले पिवपाक रस्त्यारूच. सो तिणें तांकां सांगलें की बाबा तुमी हांगा पिनाका, हांगा आमी सगळीं बायलां भोंवता हें करता, हांगा नाका म्हणून. फाटल्या दिसांनी चोरी जाल्ली, तुमी आनी हांगा हें करनाका म्हण ती वतकीर हांवें फक्त तांकां रिक्वेस्ट केलें हो तुमी तुमच्या रुमान वचून पिया म्हणून. रस्त्यार कित्याक वॉकिंग घेता चली आसता कोणी आसता कितें भानगड्यो नाका म्हूण इतलेंच सांगलें आसतना. आनी हांगा तुमी समज वचना जाल्यार हांव पुलिसांक सांगतलो म्हणून एकलो उठलो आनी काडलो फातर मारलो. एकल्यान मोबायल ओडलो म्हजो. हांवें जेन्ना मोबायल घेवपाक गेलो जाल्यार एकल्यान म्हाका आडवो घालो आनी फातरांनी धाडलो. एक्चुअली फातरांनी मारला म्हाका सारको. आतां आमी आमच्या हांगाच सेफ ना. फाटल्या दिसांनी म्हज्या आवयची चोरी जाली दुकानार. आवयक दुखलून उडयलांनी आनी आतां म्हजें हें जालें. आतां आमी रावपाच्या गोंयांत तें समज म्हाका एक्चुली भंय दिसपाक लागला एटॅक करता हाचे शिवाय. हांव टोटल नर्वस आसा. म्हाका कितें उलयता तें म्हाकाय कळना. टोटल नर्वस आसा. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मिहीर आक्षिकर. तुमी पर्वरीत रावता? पर्वरी रावता. कितक्यांक जाल्लो? 9:30 सुमार गजाली. ओके. कितले जाण आशिल्ले? दोगूच जाण. दोगूच जाण पियेल्ले? पिवपाक रस्त्यार बशिल्ले. तांकां फक्त सांगलें बाबा हांगा बसनाका, तुमच्या रुमान वचून पिया. रिवेरा आसा पळय थंय वायन स्टोर आहा, सोलून आसा. खंय ते एक्झॅक्टली? पिडे कॉलनी रिवेरा रेजिडेन्सी आहा, थंय वायन स्टोर आहा, सोलून आसा. सगळें डिसंट आहा. केन्ना अशी हें करूं ना. आज तांकां फक्त सांगिल्लें बाबा लेडीज भोंवता, दादले वता, जाणटे बरें दिसना रस्त्यार बसून तुमी म्हणटकीर तुमी तुमच्या रुमान वचून पिया इतलेंच म्हणलां. म्हणटकीर एटॅक केलो म्हजेर. भायर रस्त्याचेर बसले? रस्त्यारूच जमनीर बशिल्ले रस्त्यार. पब्लीक स्पेस? पब्लीक हाचेर सामके रोडार बशिल्ले. तांकां हांगा रोडार बसनाका, तुमी वचून तुमच्या रुमान पिया म्हणलें. इतलेंच म्हण. आनी एका बायलेनूच सांगिल्लें तांकां वतना. मोठ्या मोठा हांसता फकाणां करता कितें काय म्हणून तुमी हांगच्यान वचून पिया म्हणून तुमकां जाय थंय. खंयचे ते? नेपाली ते. नेपाली? दोगी जाण नेपाली. दोगी जाण नेपाली. आनी ते वायन स्टोराचेर तेन्नाच ताणें ताका विचारलें बाबा फोटो बी आसा विचारलें हांवें. सो ताणें आसा म्हणून सांगलें. व्हिडियो ताणें दाखयला म्हाका. ओके. सो तुमी मातशें रिक्वेस्ट तुमकां तुमी फोटो बी घ्या तांचे कडल्यान. ओके. आतां पुलीस कंप्लेन केला? पुलीस कंप्लेन केल्या. आपयले? दोतारीन सांगला पुलीस कंप्लेन. हय. कित्याक म्हाका सोंसूंक जायना. एक दुखता म्हाका सामकें. म्हाका एक्चुली घुंवळ येताली. खंयच्याच वाड्या वयल्यान एकल्यान म्हाका फ्रेंड म्हजो हाडून पावयला हांगा. तुमकां आनीक सांगपाक म्हणलें ते एक राणे म्हणून ताचो बंगलो आहा आमच्या थंय पिडेनूच फुडें. थंयचे कोणाची ती प्रायवेट प्रॉपर्टीन ते फातर तोडले कंपाऊंड बी. आनी थंयच्यान खंयच्या जंगलांच्यान येता. दिसाक कमीत कमी 35 ते 40 लोक येतात थंयच्यान लोकांची प्रॉपर्टींतल्यान प्रायवेट प्रॉपर्टींच्यान. सो ताणें ते एक्शन घेवचें हें रिक्वेस्ट. कारण आनी पंचायतीकूय हांव रिक्वेस्ट करतलो की मातशें एक्शन घेया की 35 ते 40 लोक येता थंयच्यान डेली. आनी हें रिस्की जाता. आनी आजूय हांवें ते थंयच्यानूच पळा आसतलें हें म्हजी गॅरंटी आहा.